भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. आयचो विषय कुटुंब गोची पवित्र सभा करून गरोब्याक मोगाचो संतोष. गराबो घरांत जियेताना तशींच मोगान आनी एकवटान सगळीं वांगडी जियेतात. हो मोगाचो एकवट पवित्र सभेचो खेरीत गुण म्हणटच त्या गरोब्याची गोची पवित्र सभा मानतात. गरोब्यांतली वांगडी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन देवाक हाजीर करतात आनी गरोब्याक मोगाचो संतोष जाता. तर ह्याच संतोषाच्या उमाळ्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारतना आमच्या कुटुंबीक जिवीत जियेतना घोडेक जायते पावटी पातकाक लागून आमच्या जिवितान वायट आमी ओडून हाडला. दुसऱ्यांचेर अपमान केल्ले आसात, दुसऱ्यांक वायट केल्ले आसा. ह्या वेळार आमच्या पातकांचो आमी उगडास करून तांची दूख धरुया आनी बापा लागीं बोगसणे मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक तयार जावया. बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सादवांच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुजे तर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा सोमेस्तांच्या बापा देसा देसान वेगवेगळ्या लोकांक एकाच ताळ्यान तुका बाप म्हणूंक आनी एकाच काळजान तुजो मोग करूंक तूं फावो केलाय. पवित्र सणाचे झोरीत नव्यान जल्मून आनी सगळीं तुजीं भुरगीं जावंक पावल्या. देखून मनांत तोच थीर भावार्थ सांबाळून आनी आमच्या कोन्यांनी तीच भुरग्यां भक्ती दाखोवंक सदांच आमकां एकवटांत जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. ती दुताची शिकोवण घेवंक
भाव कोणाचो एकठार सांबाळूंक आनी उंड्याची मोडणेन आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कधीच चुकोनासली. दोर मनशाचेर भिरांत पडली आनी धर्मदुतां वरवीं पुस्कोल विजमिता आनी खुणां घडटाल्यो. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांची सगळीं भाग्य आसली. आपलीं भाटां वितां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे पोरमोणे वांटतालीं. एकाच मनान दिसपोटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडून घरांनी एकठांय जातालीं आनी काळजाची खुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणान वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेलचें आसलें तांकां तांचे वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतोरें. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेन नासलोलो. सगळीं म्हणुया. कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेन नासलो. भोगताच्या तोंबुनी संतोसाच्या आनी जैताचे उलास. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातान केली वत्ती कोत्तुवां. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातान केल्ली वत्ती कोत्तुवां. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेन नाशिल्लो. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडटात. भितर सरून हांव सर्वेस्पोराक आर्गां दितलो. हें दार खरेंच सर्वेस्पोराचें दार. फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेन नासलोलो. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिलो तोच जालो कोनशा सोदीचो फातोर. हें सर्वेस्पोरानूच घडून हाडला. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेन नासलोलो. सर्वेस्पोर आमचो देव. तो आमचो उजवाड. ताळे हातान दवरून हालोवन हालोवन वेदी मुखार पर्यान मिरवण्यो काडून येयात. जबाब. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मितमेन नासलो. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू जेरिको नगरांत भितर सरून देवशिल्ल्यान चलत वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो मुखेल 2 वसुंदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो.
पूण आंगान मोठवो देखून लोकांचे खेटीक लागून ताका मेळ्ळो ना जालें. त्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रोमडाच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेव, बेगीन देंवून ये, तर आज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो बेगीन बेगीन देंवलो आनी व्हडे खुशालकायेन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगळ्या लोकांन गुणगुणून म्हणलें, पातकी मनशांगेर रावून गेला मरे तो. नीट उबो रावून जाकेवान म्हणलें, सायबा, आतांचे आतां म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरीबांक दितां आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आज ह्या घराक थारोन आयलें, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. तर सांडलेल्या ते सोदूंक आनी थारोन मनशाचो पूत आनी थारूंक मनशाचो पूत आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, सुमार 8 वर्सां आदीं जेन्ना म्हजो गवळीक वावर ह्या गोंयांत गोंयच्या प्रांतान हांवें सुरू केलो, म्हजेंच पयलेंच नोवेन एका फिरगोजेन प्रवचन करूंक हांव थंयसर गेलो. पयस आसली फिरगोज म्हणटोच 9 दीस ते फिरगोजेन रावूंक आमी थारायल्लें, म्हजो आनी म्हजो कंपेनियन. आनी थंयसर रावता म्हणटोच नोवेनाचे बी सांजे आसले आनी सकाळचे आमी फ्री आसले म्हणटोच पादविकाराक आमी विचारलें, फादर, आमी घोराब्यांत बेड दिवंक सोदता. ल्हानशी फिरगोज, सुमार 100 घरां आसलीं आनी दर एका दिसाक घोडेक 12 घरां आमी विजीट केली जाल्यार आख्खें सुमान भर 9 दिसांनी आख्खींच घरां जातात म्हणून आमी हें थारायलें. आनी घराब्यान पयल्या दिसाक तावन आमी बेड दिवंक सुरू केली. घरांनी वेता थंयसर आमकां बरे भाशेन लोकांनी येवकार दिलो. आपल्या घरांत कितें खावंक कितें पिवंक ती दिवंक लागलीं आनी आमचे भाशेन बरे भाशेन भासाभास करून तांच्या घरांत मागणें करून आमी भायर सरले. सांजेच्या वेळार नोवेनान आमी वांटो घेतलो आनी सगळो लोक हे नोवेन आपले फिरगोजेचे समोरभूंक एकठांय जातालो. पूण दर एका दिसाक जेन्ना लोकांचेर आमी नदर मारली, दुसऱ्या फिरगोजांनी वेतात म्हणटोच नोवेनाच्या दिसांनी एक दुसरीच उत्साहबळाई कशी आसता. फेस्त तयार जाता, खुशालकाय, एकामेका मदें एक रुसरूस कसो. आनी पूण हे फिरगोजेन हें तशें आमकां दिसोंक ना. नदर मारल्यार सगळ्यांच्या तोंडाचेर एक निराशीपण कशें. घरांत बेड दिवन गेली, बरे भाशेन येवकार दितालीं, पूण ती खुशालकाय कशी तांच्या जिवितान आमी दिसूंक ना. आनी पळोवंक ना म्हणटोच ते रातीन घोडेक 2-3 दीस जाले उपरांत हे सगळेच दिसाक अशेंच घडटा तें पळोवन आमी पादविकाराक विचार केलो, फादर, आमचें ऑब्जर्वेशन अशें आसा की लोकां मदें खुशालकाय कशी दिसना, एक्सायटमेंट कशें दिसना. आनी पादविकार म्हणूंक लागलो, फादर, सारकें आसा. ह्याच गांवांत 1-2 सुमार जालें कितें तरी घडलां आनी ताका लागून ह्या लोकां मदें अशें जालां. एक ल्हानशें भुरगें आपले दोतोनीची ही साल्वी आसात ते साल्वीन कांतार करूंक आंज बुडवे जावंक ताची तयारी करताले. आनी ल्हान भुरगें आपली तयारी करता आसतना मातशें थंडी जाल्या म्हणून ताच्या बापायन खंय ताका दोतोरागेर व्हेलें आनी दोतोरान ताका इंजेक्शन मारलेलें. तें इंजेक्शन ताका माल पडलें आनी ताका लागून ताका हॉस्पिटलांत घातलें. बरें जातलें म्हूण सगळीं मागणें करतालीं. तिची आवय वचून सातिस्माच्या कपेलांत बसून दिसभर रोजार करताली, आपल्याक दुयेक बरी कर. 1-2 दीस बरें जाता कशें दिसलें, पूण ताची जी हालत आसा ती बिगडत गेली. भलायकी आदीहून पाश्ट जायत वेताली. सगळो लोक निराशी जालोलो आनी दर एका दिसाक तेची आवयक हॉस्पिटलांत वचोंक मेळनासलें म्हणटच गांवचे कोणूय दिसाचे वचून हॉस्पिटलांत रावताली. रातचो ताचो बापूय ताच्या बरोबर वेळ सारतालो आनी दर एका दिसाक आवय ह्या सातिस्माच्या कपेलांत बसून मागणें करतात म्हूण चड शेजारी एकठांय जावन तिका रांदून कितें दिताली. ह्या भुरग्याक पासून हॉस्पिटलांत कितें धाडूंक जाय जाल्यार सगळे शेजाऱ्यांनी एकठांय जावन हे सगळी मांडावळ केलेली. एक रातच्या दिसाक रातचे वेळार पादविकाराक कॉल आयले आनी दोतोर म्हणूंक लागलो, फादर, बेगीनच हॉस्पिटलांत यो, सगळें बरें ना. जेन्ना पादविकार ह्या हॉस्पिटलांत गेलो, दोतोरान सांगलें,
कांय मिनटां आदीं हें भुरगें सोंपलें. प्रितीच्या मोगाळ भावां भयणीनो, ही आयज काणी हांव तुमकां कित्याक सांगता काय, ही घडलेली घडणी जेन्ना हांवें पयले फावटी पळयली आनी दर एके फिरगोजेन जेन्ना हांव हे घडणेचो लोकांक उगडास करून सांगता, लोक म्हणटा घोडेक मागण्याचो फळ ह्या भुरग्याक मेवतलो आसलो ही आमची आशा जावन आसली. कित्याक सगळींच एकठांय मागतात न्हय, हें मागणें देव आयकतलोच, कित्याक आमच्या काळजान हें आसा, विस्वास आसा. पूण अशें घडोंक ना. एक आवय आपल्या भुरग्या खातीर मागणें करता, दिसभर आपलो वेळ सांदेजमाच्या कोपल्यान सांगता, तिची मागणी निर्फळ जाली काय? प्रितीच्या मोगाळ भावनो, ही घडणी मागण्याचेर नियाळ केल्यार एके भाशेन आमी सांगतात, पूण हे घडणेचेर दुसरेच वाटेन आमी नियाळ करूंक गरज. पयलेच फावटी जेन्ना याज्ञिकपणाची हांव ही तयारी करून म्हजो गवळीक वावर सुरू केलो, पयलेच फावट देवान म्हाका हे घडणे वरवीं दाखोवन केलें एक पवित्र सोबा कितें ती. ही एक पवित्र सोबा जेन्ना एका सांद्याक दुखता, आख्याच सांदेक आख्याच कुडीक एक दूख जाता. आनी खंयपणी ह्या गांवांत एका कुटुंबांत एका भुरग्याक हें घडलें. तरी आसतना आख्याच गांवांक काळजाक दूख भोगली. तांची परब पासून ती समोरोमूख तांचे लागीं जायनासलें. कित्याक दर एका दिसाक जेन्ना आंज पडवे साल्वेच्या वेळार चलोन मुखार येताले, त्या भुरग्याचो जागो तांणी दुसऱ्या भुरग्याक घालून दवरूंक ना, तो रिकामो दवरलेलो. आनी दर एका दिसाक ही भुरगीं फुडें येतालीं, गांवांत कोत्तालीं, आंकवार मारेक फुलां घालतालीं, त्या भुरग्याचो तांकां उगडास येतालो. आनी दर एका दिसाक आख्खोच हो कुटुंब कसो एक पवित्र सोबा त्या कुटुंबा सांगाताक रडटाली. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमची मागणी आयकता जेन्ना ती आयकूंक जाय आनी ती फावो करूंक जाय तेन्ना. पूण जरी तर देवाची इच्छा आसा, देवाची येवजण आसा, ह्या वस्तू वरवीं घोडेक ताका मोहिमा मेळूंक, ती मोहिमा तांचे मदें आतां दिसून येताली. वय दुखवलेल्या काळजाक बुजवण इतले सोंपेपणी मेवोंक ना. रडटेल्या ह्या मनाक, ह्या आवयक आनी बापायक आपल्या भुरग्याचे परतून देणें मेवचें ना. पूण तांकां ह्या दुखाच्या वेळार एक पवित्र सोबेचो सांगात तांकां मेळ्ळो. आनी आयच्या पवित्र पुस्तकान आमी जेन्ना ही वाचपां आयकल्यांत, पयलें वाचप आमकां पयले क्रिस्तांव आसा तांच्या जिविताचेर नदर मारूंक लायता. आनी ती नदर मारतात तेन्ना आमकां दिसून येता ती एका मनाची आनी एका काळजाची जावन आसली. आनी ही पवित्र सोबा तेच भाशेन एका मनाची आनी एका काळजाची जावन आसली. कित्याक एकाची जी दूख आसा ती तांकां दूख जाता, एकाची खुशालकाय आसा ती सगल्यांक खुशालकायेची खबर जाता. आनी आयज जेन्ना आमी नियाळ करता मोगाळ भावनो, कुटुंबी जिवितांत पवित्र सोबा कशी जरी तर आमी मानून घेतली जाल्यार आमचे मदें मोगाचो संतोष आसतलो. म्हणून एक पवित्र सोबा पयले सुवातेर कितें काय, 4 वस्तू वरवीं पवित्र सोबा आमी सोजमूंक जाता. पयले सुवातेर पवित्र सोबा एक, दुसरे सुवातेर पवित्र सोबा पवित्र, तिसरे सुवातेर पवित्र सोबा कातोलीक आनी चौथे सुवातेर पवित्र सोबा अपोस्तोलीक. ह्या उतरांची सोजमणी ल्हानपणी दिवंक अशे भाशेन पवित्र सोबाक एक, कित्याक आख्या संवसाराक एकूच पवित्र सोबा देवान घडलेली. आमकां एक पाप साहेब आसा, एक बावतिज्म आमकां मेवता, एकाच पवित्र आत्म्यान आमकां देणी दिलेली आसात, एकाच जेजूक आमी भोसतात आनी सगळीं ही एक पवित्र सोबा एकवटान देव सांबाळटा. जायते फावटी बारीक बारीक फिरगोजो भायर सत्ता त्यो तुमकां दिसती पडटल्यो. चर्च ऑफ होली स्पिरीट म्हूण आसता, चर्च ऑफ बेथसायदा, चर्च ऑफ जेरुसलेम आनी चर्च ऑफ कितें कितें बारीक आसतात. जायते जाणां पळयतात ही पवित्र सोबा, हांगासर पवित्र आत्मो आसा, हांगासर जायतीं खुणां जातात, हांगा मिलाग्री जातात. आनी जायते फावटी आमी वचकोत म्हणटच घोड्याक धांवन वेतात, सायबा थिंगासर गेल्यार आमकां मेवतलें काय? मोगाळ भाव भयणीनो, ही पवित्र सोबा देवान घडलेली. आनी ताका लागून हांव म्हणटा तेन्ना पवित्र सोबा एक, एका पाप साहेबाक आमी विस्वास दवरता. कित्याक देवान बसयलेलो पेद्रूचे जाग्यार आयज पासून ही आमकां मेळटा. आनी ताका लागून दुसरे वस्त म्हणटा ती अपोस्तोलीक. अपोस्तोलीक म्हणल्यार कितें काय, ही पवित्र सोबा जेन्ना जेजू सोंपलो, एका गांवान अपोस्तल गेले आनी आपले परंपरे प्रमाणे तांणी पवित्र सोबा स्थापून हाडली. ही पवित्र सोबा स्थापता थंयसर एका अपोस्तलान आपले भाशेन मागणें सुरू केलें. दर एक अपोस्तोलीक ही पवित्र सोबा आसा ती देवान घडलेली. अपोस्तलां मदें आमकां थंयसर आमचें मूळ थंयसर मेवता.
आणि आयज पासून जेन्ना आमी म्हणटा पाप साहेब हे मूळ पेद्रूचे मूळ. जायते फावटी आमी म्हणटा सिरियन कॅथलिक्स, जायते फावटी आमी म्हणटा ग्रीक कॅथलिक, सगळे अपोस्तोलीक आसात, सगळेच एका पाप साहेबाक मानतात. आणि ताकाच लागून जायते फावटी बारीक बारीक ह्यो हांगासर ग्रूप जाला थंयसर ग्रूप जालो ताका विचारूंक जाय तुमचें मूळ खंय आसा. पाप साहेबाक मानतात काय तुमी? बिस्म साहेबाक मानतात काय तुमी? ही कातोलीक पवित्र सभा मानतात काय तुमी? जायते फावटी तांचे मुळां सारकीं आसनात, जातात थंयसर आपल्या नांवान जायते येतले, तांचे तुमी विस्वास दवरतली काय? हे सदांच आमी चिंतून गरज. तिसरे सुवातेर मोगाल भाव म्हयनो कातोलीक पवित्र सभा म्हणटच सगळ्या संवसाराक शिपडलेली एका भाशेन आमी जियेतली, एकचारान भेदभाव करिनासतना. जरी तर आयच्या दिसाक आमी पेद्रूचे फेस्त हांगासर समोरता, आख्या संवसाराक त्याच दिसाक तें फेस्त जाता. जरी तर एका दिसाक इस्टर आसता, सगळ्या संवसारात आमचे कातोलीक सभेत त्याच दिसाक तो इस्टर. जे पवित्र पुस्तकांतले वाचप आमी घेतलेले आसा, दिसाचे वाचप हांगासर घेतले, तूं खंयच्याय देशांत आसो, खंयच्याय आख्खे संवसारभर त्या देशांत तेंच वाचप तुका मेवतलें. तें जावन आसा कातोलीक, सगळ्यांक पावता तसली, सगळ्यांक एकठांय दवरता तसली. चवथे सुवातेर मोगाळ भाव म्हयनो ही पवित्र सभा जावन आसा पवित्र. कित्याक? देव तिका पवित्र दवरता. मागण्या वरवीं आमकां पवित्रताय ती दितात. आमच्या संस्कारां वरवीं जे आमकां क्रिस्म मेळलेलो आसा, बावतिझम मेळलेलो आसा, पवित्र संस्कारांत जेजूची कूड आमकां शेवतात, आमकां कुंभसाराचे देणे मेवलेले आसा, पिडेस्ताची मागणी मेवल्यो, सगल्यो वस्तू हे साक्रामेंत आमकां आयज पासून पवित्र दवरतात. तर अशें केल्लें आसतना कशे भाशेन एक कुटुंब कसो ही पवित्र सभा आमच्या घराब्यान आमी करूंक जाता काय? मोगाळ भाव म्हयनो एका गांवांत खंय पयलेच फावटी इलेक्ट्रिसिटी आयली. आनी ह्या गांवांत केन्नाच इलेक्ट्रिसिटी पयलीं येवंक ना. आनी थंयसर पयलीं दिवे वापरतालीं, वाती वापरतालीं, घरांत उजवाड करतात म्हणटच जायत्यो वस्तू तशी वापरतालीं. ही इलेक्ट्रिसिटी आयली म्हणटच पयलेच फावट तांच्या घरांत बाल्ब आयले, लायट आयली. आनी म्हणटच आयस्ते आयस्ते हे दिवे तांणी पयस केले, वाती घेवपाच्यो बंद केल्यो. कित्याक गरज? कित्याक लायट आयलेली आसा. पूण ह्या गांवांत खंय एक दीस बरें वादळ आयलें आनी वादळ येवन हे लायटीचे वायर आसा तांचे झाडां पडून ते वायर तुटून गेले. आनी त्या दिसाक ह्या गांवांत खंय जायतो काळोख पडलो. कित्याक दिवे आतां आसोंक ना, वात्यो तांणी घेवंक ना, आनी लोक मातशे निराशी जालो. आनी त्या गांवांत खंय मोदेकाद एक इगर्ज आसली. पाद्विकारान गांठो मारून सगळ्या लोकांक एकठांय केलो आनी म्हणूंक लागलो खंय म्हज्या भावा भयणीनो फिरगोचेन वचात, वाती आसात त्यो घेयात आनी तुमच्या घरांत उजवाड हाडात. पूण लोकांनी म्हणूंक लागले खंय फादर ह्यो वाती आमकां फावो न्हय, कित्याक देव मंदिराक पेटोवपाच्यो वाती. आनी पाद्विकार म्हणलें कितें जालें तर? ना फादर, देव मंदिरान देवाचें आसणें आसा, थंय देवाचें मागणें जाता, थंयसर आमी देवाक भेट्टा, देवाची कृपा आमकां फावो जाता. ह्यो वाती पवित्र जाग्यारूच वापरूंक जाय, त्यो फिरगोजेतूच फावो. आनी तेन्ना पाद्विकारान सगळ्यांची नदर मारली आनी तांकां विचारलें खंय तुमचे घराबे पवित्र न्हय काय? तुमच्या घराब्यान देव ठिकाण करिना काय? तुमच्या घराब्यान देवाची भोजवण जायना काय? प्रितीच्या मोगाळ भाव म्हयनो जरी तर आमचे कुटुंब एक पवित्र सभा आनी एक पवित्र जागो, आमच्या कुटुंबान पवित्र सभेची देणी आनी तत्वां आसूंक गरज. पयले सुवातेर एक कुटुंब एक जावन आसा. ह्या कुटुंबान देवान एकचार हाडला. हो कुटुंब पवित्र जावन आसा कित्याक ह्या कुटुंबान देवान आपलें ठिकाण केलेलें आसा. नियाळ करात जी काजारी जोड्यो हांगासर बसून आसात ती. काजाराच्या दिसाक तुमी दोगांय ह्या आल्तरा मुखार एकठांय जालेलीं आनी देवाक साक्षी दवरून आनी देवाच्या मुण्याराक सांगाताक घेवन एकामेकाक तुमी कबलात केलेली. आनी पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारल्यार जेजू म्हणटा जेन्ना दोग वा तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाल्यार हांव तांच्या सांगाताक आसा. आनी ताकाच लागून जेन्ना देवाच्या नांवान तुमी दोगांय एकठांय जालेलीं त्या मेरेन तावन आयज मेरेन देव तुमचे मदें हाजीर आसा. आनी ताका लागून तुमचें काजारी जिवीत पवित्र देवान करून दिलेलें आसा. तुमच्या काजारी जिवितांत तुमकां देवान एक केलेली आसात. हे एकवटान देवाक तुमी भुरग्यांक मानून घेतली म्हणून भास दिलेली आसा. ताका लागून तुमचो घराबो पवित्र आनी तुमचो घराबो पवित्र सोबे भाशेन एक जाल्लो आसा. दुसरे सुवातेर मोगाळ भाव म्हयनो आपोस्तलांनी वचून देवाचें उतर सोबे माजार परगट करून पवित्र सभा स्थापली. जेन्ना काजारी जिवितान एक कुटुंब एकठांय जाता, आपले पवित्रताये वरवीं आपल्या भावार्था वरवीं देवाचें उतर ती वाडटात. आपली भुरगीं वाडटात तेन्ना
आमी तांकां देवाची वळख दितात. आमच्या आल्तरार असलेल्या पायंदलाचेर बोटां दाखोवन तो देव, ही आंकवार मारिया, तो आमचो सांत, तांची वळख आमच्या भुरग्यांक दितात. जशी भाशेन तुमी तुमचें जिवीत घरांत येतात तेन्ना मागण्याच्या मनान तुमचे जिवितान देवाची कृपा मागून घेतात तेन्ना सोबे माजार देवाचे उतर तुमी परगडटात. आनी सगल्यांक एक सारकी मानून घरांत तुमच्या घराब्यान भेदभाव करिनासतना जशें पवित्र सभा कातोलीक जावन आसा तशी तें कातोलीक जिवीत तुमच्या घराब्यान तुमी जियेतात. प्रितीच्या मोगाळ भावयणो, आमच्या घराब्यान जायतीं देवान देणी दिलेली आसात, पूण जायते फावटी आमच्या जिविताच्या घुसपागोंदळांत आमी सांपडटात तेन्ना ह्या देण्यांचेर आमी नियाळ करूंक जाता. आयज आमच्या घरांत इतली खुशालकाय आसा, जायतीं जाणटीं आमच्या घरांत आसात. जाणटीं आसप म्हणल्यार एक भाग, कित्याक जायतीं जाणवाय तांचे सोडल्यान आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक फावो जाता. आयज जायते फावटी घराब्यान एक कशी आमी जियेता आसतना जाणट्यांक गोडेक आमी आजिलांत घातल्यात व दुसऱ्या कुडांत तांकां दवरतात, सेपरात तांकां रांदूंक लायलेलें आसा, तांचे भाशेन बरें उतर आमी उलयनात. हें सगळें शेजाऱ्यांक न्हय पूण आमचीं भुरगीं पळयतात मोगाळ भावयणो. जायते फावटी शिमितेरीचेर आमी बरयलेलें आसा, आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून. म्हाका दिसता आयज ह्या घरांत आमी बरोवंक जाय, कित्याक जे भाशेन आमी जियेतात आयज, फाल्यां आमचीं भुरगीं तेच भाशेन जियेतलीं. जरी तर घोव बायलां मदें झगडीं जातात, फाल्यां आमचीं भुरगीं तेंच आमी शिकतलीं. आयज म्हाका फाल्यां तुका न्हयच आमच्या शिमितेरीत पूण आमच्या घरांत आमी जावंक जाय. ही पवित्र सभा जी आमी नियाळटा, जायते फावटी हे पवित्र सभेच्या गुणाचेर आमी केन्ना नियाळकूच नात, कित्याक घोडे आमी जिवंक नात. पूण आयज जरी तर हे आमच्या कानार पडलेलें आसा, देव कितें तरी आमकां सांगूंक सोदता. देवाचें उतर पयस दवरी नाकात. जाकेवाच्या घरांत भितर सरलो तेन्ना कृपा येवन त्या घराक थारोण मेळ्ळें. देवाचें उतर आयज तुमी आयकतात. तुमी घरांत हें देवाचें उतर घेवन गेलीं जाल्यार, देवाक जेजूक तुमच्या घरांत आसा म्हूण तुमी मानून घेतलीं जाल्यार आयज आमच्या घराब्यान थारोण मेवतलें. हें थारोण पयस दवरी नाकात. ही देवाची कृपा पयस दवरी नाकात. आयच्या दिसाक आमी नियाळ केला, तो नियाळ दिसान दीस आमी जिवन देवाक महिमा दिवंक आनी देवाक महिमा दितलो घोराबो आमी घडोवंक जाता. हें आमचेर दवरलेलें आसा. आयज इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमचे दोळे बंद करुया आनी आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया. आमचें कुटुंब देवान घडलेलें. जेजूक आमचें मोदें दवरून हो कुटुंब घडलेलो. सुम्या जेजू जायते कश्ट आमच्या जिवितांत आयल्यात, जायते प्रश्न उचारल्यात आनी त्या वेळार तूं आमकां सांगात दिताय म्हणून आमी स्वत मानता. जायती तुजी गरज आमकां आसा. आमच्या कुटुंबांत तूं आसाय म्हूण स्वत मानतना आमच्या ह्या प्रश्नांक कश्टान भितर सर आनी ह्या प्रश्नांक जाबाब दिवंक आनी सुटावो करूंक आमकां आदार दी. खेरीतपणी आमच्या भुरग्यांक वाडयतना तुजेच देखीन वाडोवंक, तुजेच कृपेन आमची जाणटीं आवय बापायक आसा तांकां पळोवंक, आमच्या आवय बापायक मान रेस्पेतान मानूंक, आमच्या भुरग्यांक तुज्या मोगान वाडोवंक आमकां आदार दी. तीच पवित्र सभा कशी एक ल्हान पवित्र सभा आमचो कुटुंब घडटाना एकचारान पवित्रतायेन तुज्या आपोस्लांचे देखीन आनी एक कातोलीक पवित्र सभेचेर देखीन आमी एकठांय रावंक आमकां कृपा आनी बळ फावो कर. हेंच आमचें मागणें ह्या मिसाच्या बलिदानांत जावं दी. आमेन. उबी रावया आनी आमची मागणी आमची गरजो बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी कुटुंब घडची पवित्र म्हणून वळखून कुटुंबांक भेट दिवंक आनी तांच्या सांगाता बसून भावार्थ वाडोवंक, तांचे बरोबर मागणी करूंक आनी अशें ते घराब्यांक मोगाचो संतोश जावं देवा लागीं मागुया. सरकारी कारभारांनी. आमच्या सरकारी कारभारांनी आमच्या गांवांत शांतीचें वातावरण सांबाळूंक गरजेचे ते उपाय घेवंक आनी अशें दर एका कुटुंबान घरची पवित्र सभा जावन खुशालकायेन जिवन घराब्याक मोगाचो संतोष मेळूंक देवा लागीं मागुया. बापा हे मागणे कोता
तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. गोराबो गोरची पवित्र सभा आनी आमोरीस लेटिसिया आमचे गोराबे गोरची पवित्र सभा जावन गोराब्यांतल्या वांगड्या मोदें मोगाचो वांटप वाडोवप वचून गोराब्यांत मोग आनी एकवट आसून गोराब्याक मोगाचो संतोश मेळून देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमोरीस लेटिसिया आनी क्रिस्ती गोराब्यांनी मोगाचो संतोश. क्रिस्ती धर्माची शिकवण भावपणाचो एकठार उंड्याची मोडणी आनी मागणें आमच्या कुटुंबांनी आसून आमचो गोराबो गोरची पवित्र सभा करून गोराब्यांक मोगाचो संतोश जावन देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. इल्लोसो वेळ लगीच रावन आमची खासगी गरजो आमी बापा मुखार घालुया. खेरीतपणी ह्या वेळार आमी नियाळ केल्लो आसा. आमच्या घराब्यान कसलेय प्रश्न उपरासलेले आसात, कसले कश्ट आसात, कसले दूख आसा, कसली गरज आसा ह्या वेळार खेरीतपणी काळजांतान देवा मुखार घाल. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुमचे कृपेन आमच्या गोराबे एकवटान तूं सांबाळटाय आनी तुज्या आसण्या वरवीं ते तूं पवित्र करताय. त्याच गोराब्यांचेर तुवें जायती देणी दिल्ली आसात, आमी ते विस्वासान मानून घेता आनी ह्याच तुज्या उदारपणाचेर पातळून तुज्या मुखार घातल्या ती मागणी दोयेन आयकून घे म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोणवालायेन मानून घे. मोगाच्या बापा, हे पांच परबे सोमयार पवित्र स्नान नव्यान जमलोल्यांक तुजे पासत उपकारी काळजान हें बलिदान तुका समर्पिता. हें तूं दोळ्यान मानून घे आनी तुका विस्वाशी रावंक आम्हा समेस्तांक तुजो आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हरता धोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो.
आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी स्वर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खालस, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठू परगोटूया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाक्यान बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान पाडय. पुनर्जीवनपणांचो परबसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या बरसडीत मुखामोळ पड्यांक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वदीक करून ह्या आयज नव्यान भेटयता मिस्टर कॅलन आनी सिंप्लिसियो ह्या दोनाय कुटुंबाची तूं दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पुती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्म दुदान स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सान फ्रांसीस साबियादा बरोबर सुसेबासा बरोबर सान फ्रांसीस ऑफ असिसी हाचे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटते. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या अवतार त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरबंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोडूंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांनी आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोनवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन अंतर आयकता.
तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकारांनी वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन रुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्काल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू क्रिस्त आमच्या कुटुंबान हाजीर आसा. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं सुभागी. Gesù, muda kasar.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडवण समोरून आमी तुका गोवा उंडो आनी दाकां सोरो भेटयल्यात आनी तुवें परतून आमकां तींच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलाय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताचे गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोसाक आमकां सलामती पावय. हे आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
घेवन माये देवाचे माथे आमचे खातीर विनोती कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें बागेवन मारेचे आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासनाचे सुखाचे इनाम दिले. तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रचणार आमचे मोदे आयलो, तर तिचे माये मोगाचे विणवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी तांचो संतोष मेळ्ळू. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देवाचो आदार आसून सदां काल आमचे थंय.